नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या मोगाळ दर्शकांक उर्बेभरीत माय मोगाचो येवकार. अस्तुरी कार्यावळींतल्यान आमी समाजांतल्यो कर्तृत्ववान अश्यो महिला तुमच्या मुखार घेवन येतात. ह्या महिलांचें कर्तृत्व पळोवन हेर अस्तुऱ्यांकूय बी बरी उमेद येता, प्रेरणा मेळटा आनी ती तांचे खातीर रोल मॉडेल कशी ठरतात. आयची अस्तुरी ही फक्त चूल आनी मूल इतलीच मर्यादीत ना, तर कला, शिक्षण आनी उद्योग क्षेत्रांत सुद्दां तिणें आतां भरारी घेवपाची सुरवात केल्ली आसा. थंय बी ती कर्तृत्व आपलें सिद्ध करत आसात. इश्टानो, आमचें गोंय हें सामकें कलेची खाण म्हणल्यार जाता. लोकगितां, धालो, फुगडी, मांडो, कुणबी नृत्य अशे हे विविध प्रकार हें आमच्या गोंयचें दायज. आनी कुणबी नाच जेन्ना म्हणटा तेन्ना दोळ्या मुखार उबी जाता ती म्हणल्यार कुणबी साडी, तांबड्या काळ्या रंगांतली कुणबी साडी. मदल्या काळान ही कुणबी साडी मातशी विसरायेर गेल्ली, पुणून तिका ह्या कुणबी साडीक स्थानीक, राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर हाडपाचें कार्य एका आमच्याच गोंयकार अस्तुरेन केल्लें आसा आनी तें आज आमच्या स्टुडियोंत आमचे बरोबर उपस्थित आसा. पेडणे हांगासरले स्नेहा नायक हें कुणबी साडीचो म्हणजे विणपाचो उद्योग करीत आयलां आनी ह्या खातीरच आत्मनिर्भर भारत तशेंच स्वयंपूर्ण गोंय ह्या योजने अंतर्गत ताका यशस्विनी उद्योगिनी म्हणून लखपती दिदीचो भोवमान मेळिल्लो आसा. तें जावन आसा फर्स्ट ड्रोन दिदी. त्या ड्रोन दिदी म्हणजे कितें हें तुमकांय उत्सुकता आसतली, म्हाकाय आसा. तें आमी ताजे कडल्यानूच फुडें जाणून घेवया. तर अशी ही कुणबी साडी एका वेगळ्याच दर्ज्यार शेतां पासून रॅम्पा पर्यंत व्हरपाचो हो प्रवास आमी जाणून घेवया आमच्या आयच्या यशस्विनी उद्योगिनी कडल्यानूच. ताजी झेप आमी ताज्याच उतरांनी आयकून घेवया. स्नेहा, आयच्या कार्यावळीन तुका मन काळजांतल्यान येवकार. तुमकांय बी. हांव तुज्या उद्योगा बद्दल विचारतलेंच, कित्याक आज आमचो सगळो हें आसा, भर आसा तो उद्योगाचेर तुज्या. पण ताजे पयलीं उद्योगा पयलीं तुज्या पेडणे गांवा विशयी जावं तुजें शिक्षण कशे पर्यंत तूं उद्योगा कडेन पावलें हें आमकां जाणून घेवंक जाय. हय, म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता आनी आयज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर जेन्ना म्हजी सक्सेस स्टोरी तुमी लोकां फुडें मांडटा तेन्ना हांव म्हजो जो बॅकग्रावंड आसा, हांव खरें म्हटल्यार मांद्रे गांवचे श्री मुकुंद बाबुराव नाईक, बिजनसमॅन, ओसायबाचे ओनर, तांचे हांव धाकटें चली. म्हाका 3 भाव आनी आमी 2 भयणी. म्हजें लग्न फेडरल बँकेचे रिजनल ऑफिसर उल्हास सकाराम नायक, जे कामुर्ले गांवचे पूण मुंबय सेटल आसले. सो म्हजें लग्न मुंबय जालें. म्हजें पुराय शिक्षण DMC कॉलेज म्हापसा हांगा जालें. पूण लग्ना उपरांत जरी हांव स्टेनोग्राफर, स्टेनोटायपिस्ट आनी कंप्युटर इन्स्ट्रक्टर आसलें, पूण लग्न मुंबय जाल्ल्या कारणान म्हाका हें सगळें गिवअप करून मुंबय सेटल जावचें पडलें. पूण हांव स्वस्थ बसलें ना. थंय हांव वेगवेगळे क्रॅश कोर्सीस केले, हॉबी क्लासीस शिकलें. पूण सडनली जेन्ना मिस्टराची ट्रान्सफर गोंयांत जाली, लकिली हांव गोंयचेंच आसल्या कारणान म्हाकाय परतून म्हजें गोंय खूब वाट पळयता कशें दिसलें आनी म्हाका खूब बरें दिसलें की हांव म्हज्या गोंयान परतें आयलें, म्हज्या गांवान परतें आयलें. सो हांव सर्वीस करूंक शकनासलें, पूण बेकारूय बसूंक शकनासलें. तशें पळोवंक गेल्यार हांव पयल्या पासूनच स्वावलंबी कशें आसलें. सो हांवें घरा बसून कितें करपाक जाता ह्या उद्देशान हांवें ट्युशन क्लासीस स्टार्ट केले. खुबशीं भुरगीं म्हजे कडेन ट्युशनाक येवपाक लागलीं. हांव 10वी मेरेन क्लासीस घेतालें आनी बऱ्या पैकी रिजल्टूय येतालो. पेरंट्सूय खूश जाताले. त्याच दरम्यान हांव पेरंट्सां खातीरूय कितें करपाक सोदतालें. सो हॉबी क्लास घेता आसतना पेरंट्सांक वेगळे वेगळे क्लासीस घेवपाक लागले. सो सगळो एक घराबो तयार जालो. ह्या दृश्टीन म्हाका सगळींच वळखपाक लागलीं आनी हांव तांच्या खातीर कितें करपाचें हांव विचार करपाक लागलें. हांगा पर्यंत आतां तुका एक उद्योगाची एक मनान
अशें ठाम जालें की कितें तरी उद्योग करुया. तुवें म्हणलां तशें की तुका स्वस्थ बसपाचें ना आनी आत्मनिर्भर जावपाचें. आजकाल सगळ्याच बायलांक घरदार सांबाळटना आत्मनिर्भर आर्थीक रित्या आत्मनिर्भर जावपाची एक उमेद आसता आनी जी तुका आशिल्ली म्हूण तुवें आतां ह्या उद्योगा कडेन कशें वळ्ळें? हय, हांव जेन्ना ट्युशन क्लासीस घेतालें पळय, पूण म्हाजी आवय सुशिला नायक ही बऱ्या पैकी मसाले करताली आनी तिचो मसालो म्हाका हांव बॉम्बे आसतना मिस करतालें आनी हांगाच्यान जेन्ना बॉम्बे वयतालें तेन्ना मे म्हयन्यान मुद्दाम तिचो मसालो थंय घेवन वयतालें. सो म्हाका दिसलें होच मसालो जर हांवें वेगळ्या वेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर व्हेलो जाल्यार हाका मागणीय बरी आसताली. सो बॉम्बे जर म्हाका हें मार्केट मेळटा तर हो क्वॉन्टिटीन करपाक खूब गरज आसली. वॉट्सॅप तेन्ना आसलेच, सो हांव अशेंच ताजे फोटो काडटालें आनी वॉट्सॅपार घालतालें. सो अशेंच एक सुजाता इनामदार म्हणून बेळगांवची आशिल्ली, तिणें हे म्हाजे मसाले पळयले आनी तिणें फर्स्ट टायम म्हाका आवटसायडर कस्टमर म्हणटा तो दिलो. सो हांव ते मसाले पॅक करपा खातीर कितें करपाक जाय, कितें लायसन्सींग हाचें म्हाका नॉलेज तितलें नासलें. हांवें कितें केलें, हे जी आमची बायलां आसात, जीं घरां आसात तांकां एकठांय करून एक ग्रूप करपाचो थारायलो आनी थंयच्यानूच म्हाजो खरो प्रवास सुरू जालो. बॉम्बे हांगा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर मुंबय हांगा एक एक्झिबिशन आसलें. सो हांव हे थोडेशे मसाले घेवन आनी म्हाजें बॉम्बे म्हणजे बरे कॉन्टॅक्ट्स आसले, म्हणजे हांव थंय रावतालें, लग्न थंय जाल्लें. सो ह्या वर्ल्ड ट्रेड सेंटरान हांवें एक धाकटेशें एक्झिबिशनान पार्टिसिपेट जालें आनी त्या वेळार ताका लेबल नासलें, कांय नासलें, खाली बेश्टें पॅकींग करून हांवें व्हेल्लें. पूण थंय जी गर्दी पडली, सो थंयच्यान म्हाका स्पार्क जालें की जर हांव हेजें प्रॉपर ब्रँडींग केलें जाल्यार हेका डिमांड आसा मार्केटान. आनी लायन अशी लायन मेळ्ळी, एक क्लिक जालें म्हाका. आनी तशीच आमची सोयेची कापांय लोकांक खूब आवडटाली. सो तुमी जाणा आसतलींच, गोंयान येतकूच भेट म्हणटकूच आई म्हाका कापात दिताली आनी ही कापां तांकां खूब आवडटाली. सो हळू म्हाका प्लॅनिंग जालें की हांव बिजनेस करूं शकता आनी थंय मार्केटाक ताची गरज आसा. पूण म्हाजे कडेन कितें लायसन हें कांय नासलें तेन्ना. पूण तें थंय सेल जाल्या उपरांत म्हाका दिसलें की हांवें प्रॉपर लायसन्सींग, ब्रँडींग, लेबलींग करपाक जाय. ह्यो तुका सगळ्यो शिकच्यो पडल्यो. हय, हातूंतल्यो टॅक्निक्स. सो जेन्ना सेल्फ हेल्प ग्रूप फॉर्म केलो हांवें बायलांचो, तेन्ना DRDA डिपार्टमेंट आनी स्त्री शक्तीच्या अंडर हांव जेन्ना म्हाजो ग्रूप फर्स्ट रजिस्टर जालो आनी तेन्ना टायम आसलो कोविडाचो 2019 समथींग 20 या. सो तेन्ना हांवें हो घरच्या घराच पयलीं मसाल्याचें पॅकींग बिकींग केलें, लेबलींग केलें आनी आमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या नांवान म्हज्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव भुतनाथ सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी ताचें हांव प्रेसिडेंट. सो हे जेन्ना आमी त्या ग्रुपाच्या नांवान आमी जेन्ना सेल करपाक लागलीं, आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळत गेलो. आतां ह्या मेन म्हणजे आयचें कुणबी साडी ह्या उद्योगा कडेन कशें पडलें तूं? जेन्ना हांवें हे मसाले एक्झिबीट केले आनी एक्झिबिशनान वेगवेगळे ग्रुप्स येताले, वेगळे वेगळे स्टॉल आसताले. बरोबर. हांव ते पळोवपाक लागलें जाल्यार प्रत्येक स्टेटीची अशी एक वेगळी वळख म्हणजे फॅब्रीक आसतालें. पूण म्हाका थंय खंयच आमचें गोंयचें फॅब्रीक म्हटल्यार कुणबी म्हाका खंय दिश्टी पडली ना. सो हांवें विचार केलो, जशें हांव भोवसाहेबाच्या नांवान जर हे प्रॉडक्ट फूड प्रॉडक्ट करता, जर हांवें जर ह्याच्या बरोबर म्हणजे कुणबी जर प्रेजेंट केली जाल्यार एक सांगड जातलो, एक एकठांय येतलें आनी खंय तरी हांव मार्केटान आनी स्ट्रॉंग जातलें. आनी ह्या दृश्टीन खरें म्हटल्यार हांव कुणबी कडेन वळ्ळें. कुणबीचो प्रवास सांगता आसतना पेडणे ब्लॉकानूच 3 सेंटर्स आसात आनी कोरगांव सेंटर म्हाका खूब लागीं. सो हांवें तांचे ते प्रोसेस सारको पळयलो, कशें कितें करतात कितें, पूण तांचें मार्केटींग जायनासलें. ती साडयो विणटाली आनी टॉवेल विणटाली आनी शॉल विणटाली
आतां हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटांतल्यान तांचे शॉल घेताले, केन्नाय तांकां केन्नाय ऑर्डर्स मेळटाले, पूण बाकी साडयो तश्योच आसताल्यो. हातूंत म्हाका अशें दिसलें की ह्या साडयांचें हांव कितें करूं शकता, कित्याक मार्केटान साडयांक तितलो डिमांड नासलो आनी हाका लागून हांव कुणबीक मॉडर्न टच दिवचें ठरयलें. म्हजें गिफ्ट हॅम्पर आसा तातूंत मसाले आसात, कोकोनट ऑयल जें आमच्या गांवांत मेळटा, स्वीट्स म्हटलें तशें. त्या बरोबर हांव एक कुणबीचो एक शॉल जर दिलो जाल्यार हें बास्केट एका अशा गिफ्टांतल्यान वयतलें. एक हॅम्पर आमचें आनीक वजनदार जातलें. सो तेन्ना म्हाका कुणबीक मॉडर्न टच दिवचो हें म्हाका दिसून आयलें. हाचे बरोबर साडये बरोबर तुमी बाकीच्योय कुणबी प्रोडक्ट्स करता, करपाक लागलें. ताजे विशयी मातशें सांगचें. हय, हें सांगता आसतना जेन्ना आमी स्टॉल लायतालीं तेन्ना फक्त त्यो साडयो, शॉल आनी टॉवेल हेच्या व्यतिरिक्त थंय कांय दिश्टी पडनासलें आनी स्टॉल असो खाली खाली दिसतालो. बरोबर. हांवें पळयलें म्हज्या सेल्फ हेल्प ग्रुपान कितलींशींच महिला आसात जी बऱ्या पैकी टेलरींग करतालीं, कोण क्रोशे विणटालीं, इतलेंच न्हय तर पेंटिंगूय बऱ्या प्रकारे करतालीं, फॅब्रीक पेंटींग. सो हो कुणबीचो पीस आतां वेगळ्या दृश्टीन टेलरा कडेन वचपाक लागलो, पेंटींग करपा खातीर पेंटिंगा कडेन वचपाक लागलो आनी हातूंतल्यानूच कुणबीची एक फ्रेम तयार जाली जी गिफ्टिंगाक दिवपाक आमकां युजफूल जावपाक लागली. म्हाजो उद्देश इतलोच आसलो की जेन्ना आमी दुसऱ्या स्टेटीन वयता तर आमी तेंचे फॅब्रीक घेतात. बरोबर. जशें महाराष्ट्राची पैठणी फेमस, कलकत्ता कॉटन फेमस, मैसूर सिल्क फेमस, म्हजे गोंयची कुणबी कित्याक फेमस ना. बरोबर. म्हजो उद्देश होच आसलो की येणाऱ्या प्रत्येक टुरिस्टान आमची आयडेंटिटी सोदीत, आमची कुणबी सोदीत आमचे कडेन येवपाक जाय. पूण त्या खातीर आमी तसो पर्याय तांकां दिवपाक जाय न्ही. होच विचार करून कुणबीचें कितेंय कितें करूं शकता हाचेर हांव विचार केलो. आनी रोखडोच चैत्राचो आमचो गुडी पाडवो येतालो. हांवें चिंतलें की गुडी आमी भायर लायताच, तीच जर ऑफिसान एखादी कॉर्पोरेट गिफ्टिंगान जर गुडी केली जाल्यार ती आनीक वेगळ्या वळखीन फुडें वचूं येता. आनी पयलें आमचे जे प्रोडक्ट आसले ते कुणबीची गुडी तयार जाली. ओके, व्हेरी नायस. स्नेहा, म्हाका तुका हांगा खरेंच तुज्या क्रिएटीव मायंडाक दाद दिवचीशी दिसता, कित्याक एक तुवें तें चित्र दोळ्या मुखार हाडचें पडटा हाजें कितें करूं शकता. आजकाल आमी पळयतात की खंयच्या सत्काराक आज कुणबी साडीच, कित्याक आमची गोंयची वळख ती. बरोबर. सो तुवें हे सगळे प्रोडक्ट तुमचें हें चलता कशें, म्हणजे कितें हातमागाचेर कशें तें जाणून घेवं. हय, हातमागाचो जो प्रोसेस आसा पळय, खरेंच हांव त्या विवरांक खूब सॅल्यूट म्हणटा. तांची जी कळकळ पळयत न्ही, ती ज्या स्टेजीर हांगा काम करतात पळय, तुमी जाणा गव्हर्मेंट स्कूल मराठी प्रायमरी जी बंद पडिल्लीं आसात ती गव्हर्मेंटान तांकां हँडीक्राफ्टाच्या थ्रू ट्रेनींग दिवपा खातीर यूज करपाक दिली. ते शाळेची कंडिशनूय तशी सुमाराकशी आसताली. हँडलूमूय आमचें तशेंच, बरोबर. इलेक्ट्रिसिटी तशीच. आनी गांवांत म्हणटकूच लायटीचे खुबशे प्रॉब्लम हांकां फेस करचे पडटा. सारके फॅनूय चलना. त्या परिस्थितीन हो विवर पोट तिडकीन काम करता आमची कुणबी फुडें वचची म्हणून. खूब दुख्ख जाता म्हाका जेन्ना हे विवर्स सॅटिस्फाय ना. तांकां जर मंथली सारकें जर एक इनकम जनरेट जायना जाल्यार आमची कुणबी खरेंच डिफिकल्ट सिच्युएशनान येतली. आनी हाच्या खातीरूच म्हाका कुणबीक मॉडर्न टच दिवचो पडलो. आयदर आमचे जेन्ना साडयेचें ब्रँडींग जाल्लें पळयात, म्हाका दिसता स्मृती इराणी हांच्यांनी पयलीं आमची साडी न्हेशिल्ली, तेन्ना ह्यो साडयो थोड्यो फार खपपाक लागले. पूण जेन्ना कॉस्टींग पळयलें न्ही, पावरलुमाची साडी सवाय मेळता, पूण हँडलुमाची साडी जरी म्हारग आसली तिची खाशेलेपण वेगळेंच आसा. पूण हें जो जाणकार आसा तेकाच तें कळटलें. सो जो जगला ह्या आमच्या कुणबीचो जाका रिस्पेक्ट आसा
तोच त्या तळमळीन ते कॉस्ट पळयनासतना ह्या कारागिरीची जी तळमळ आसा ताका सन्मान मेळपा खातीर ती विकत घेतलोच. बरोबर. थंय तो कॉस्ट पळोवचो ना. हांव कितें म्हणटा, पावरलूम तुमकां स्वस्त मेळत, पूण हाची क्वॉलिटी पळयात. जेन्ना तुमी, हांव सांगता, जेन्ना तुमी ही साडी न्हेसता गर्मीन तुमकां एक कूल फील येता. ओके. थंडीन जेन्ना तुमी ही साडी न्हेसता तेन्ना तुमकां एक उबदारपणान, जसो आवयचो मोग आसता पळय, इतली उबदार तुमकां ती लागतली. तुमी जे ह्यो साडयो न्हेसता पावरलूमाच्यो, तुमकां दिसभर न्हेसपाक जावच्यो ना, पूण जेन्ना तुमी आमची कुणबी साडी न्हेसतली तुमकां ती सोडची कशी दिसची ना. इतली इतली मोगाळ, इतली मुलायम आसा आमची कुणबी. पूण ताका तो जाणकार कस्टमर येवपाक जाय. आनी हें माध्यम आसा स्नेहा हय. सांगपाक आमकां लोकांक. खरेंच म्हाका मुद्दाम तुमचेंय बीन खूब म्हाका हें दिसता की हो जो प्रवास आसा तो लोकां पर्यंत पावपाक जाय, तेन्नाच अवेरनस जातलें. हांव म्हणटा कितें, आमी कुणबीचे ज्वेलरी केल्या, कुणबीचे टोपयो केल्या, कुणबीचे वेगवेगळे ड्रेसीस केल्या. म्हाका नाका की फॅन्सी ड्रेस किंवा कुणबी नृत्या खातीरूच ताचो वापर जावचो, पूण ती भायल्या स्टेटींतले कोणूय जेन्ना येता तेन्ना ते अभिमानान तांच्यांनी आपल्या गळ्यान मिरवचें. ती विचारणा करीत तांच्यांनी हांगा येवपाक जाय. आमची आयडेंटिटी म्हणजे वायन आनी हें आसचें न्ही, तर आमचें जें फॅब्रीक आसा त्या वळखीन प्रत्येक कस्टमर आमच्या पर्यंत पावपाक जाय. आमी कुणबीचे जेन्ना वेस्ट मटेरियल आसता ताचे आमी लॅपटॉप बॅग केल्या, रिसायकल्ड पेन्सील पेन केला, तातूंत सीड्स असता ते तुमी वापरल्या उपरांत परतून रुजत घालून एक झाड तयार करूं शकता. हे जे रिसायकल्ड बॅग आसा ते जर वेगवेगळ्या कॉलेजींनी, वेगवेगळ्या ट्रेनींग सेंटरार वचत जाल्यार आमच्या कुणबीक आनी बरो मान मेळटलो न्ही. खरेंच जर प्रत्येक यंगस्टर जे आसात तांच्यांनी जर ही लॅपटॉप बॅग आमची घेतली, गळ्यान घालपाचे लॉकेट्स आमी केल्या, तातूंत आमी इल्लो इल्लो कुणबीचो फॅब्रीक यूज केल्लो आसा. खरेंच मुजरत तुमी आमच्या सेंटराक भेट दिवन तें काम पळयात, तांची तळमळ पळयात, तेन्नाच तुमकां कुणबीक कितें म्हणटा ती कितें म्हणटा तेंचे कश्टाची कितें वॅल्यू आसा तें तुमकां कळटलें. आनी तुमी हातूंतल्यान लेबरूय तयार, एम्प्लॉयमेंट तयार केल्लो आसा. रायट. खुबशे आयज म्हाका दिसता न्ही, आमी टेलराकूय दितात आनी आमी अशेंच सोदल्या जाणां बायलां जी खरेंच गरज आसात. सिंगल वायफ आसतली, सिंगल वुमन आसतली, जिचो घरकार नासतलो, पूण ती टेलरींग करपाक बेस्ट आसा. तिका आमी मुद्दाम हें फॅब्रीक व्हरून दितात. सो ती सन्मानान उबी रावची. म्हाका नाका की म्हाज्या गांवची महिला गृह आदाराचेर जगची, तिणें कोणाचो तरी आदार जावचो. आनी ह्याच खातीर जे म्हजे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां एकठांय करून आमी एक विलेज ऑर्गनायजेशन केलां, कल्पवृक्ष ग्रामसेवा संघ, आनी ताचे हांव चेअरपर्सन आसा. आयज म्हज्या ह्या कल्पवृक्ष ग्रामसंघान 22 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात. तशेंच आख्या पेडण्या तालुक्यांतले जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात ते एकठांय जाल्यात, विलेज ऑर्गनायजेशनां एकठांय जाल्यात, आनी एक सप्तरची क्लस्टर लेवल फेडरेशन जालां, ताचे हांव सेक्रेटरी आसा. उद्देश इतलोच की सगळीं जाणां आत्मनिर्भर जावची आनी स्वयंपूर्ण जावचें गोंय. आनी कुणबीक प्रत्येकान मानाचो स्थान. गोंय म्हणजे फक्त काजू आनी हें तेंच न्ही, तर ताजे पोशाखाकूय बी थोडें फुडें म्हत्व दिवचें आनी ताका फुडें हाडची, हो उद्देश मेन. बरोबर. स्नेहा, हांगा तुजो सगळो प्रवास आयकतना म्हाका हें विचारूंक जाय की लखपती दिदी हो कितें कॉन्सेप्ट? जेन्ना आमी सेल्फ हेल्प ग्रूप फॉर्म केलो आनी स्त्री शक्तीच्या अंडर जेन्ना रजिस्टर जालें तेन्ना DRDO डिपार्टमेंटान आमकां खुबशे ट्रेनिंग्स दिली वतात. गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो ज्यो कितें स्कीम आसात त्यो आमचे पर्यंत पावयल्यो वतात. आनी हातूनच लखपती दिदी योजना जी सेंट्रलाची, ताच्या बद्दल आमकां सांगपाक जालें. आनी हातून आयज हांव अभिमानान सांगूं शकता की हांव गोंयची पयली
लखपती दिदी म्हणून सन्मानीत जाल्ले आसा. थोड्या हातून स्टार्ट केल्लें आज तूं लखपती हांवें जाल्लें. म्हजो जो बिझनेस स्टार्ट केल्लो तो CIF फंड ओ. 60,000 रुपयान हांवें सुरू केल्लो आनी आयज अभिमानान सांगूं शकता की आयज जी ही म्हजी सक्सेस स्टोरी आसा ती फुडें व्हरतना म्हाका जाल्लो त्रास, म्हाजें जे बॅकग्रावंड स्टडी करशात जाल्यार म्हाकाच आयज फाटीं वळून पळयतना खूब अभिमान दिसता स्वता बद्दल. बरोबर. आनी म्हज्या वटेन जितलीं सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात ती प्रत्येकाची एक वेगळी स्टोरी निर्माण करपाची हाचोय म्हजो उद्देश आसा. तुवें ही एग्जिबिशनां खुबशीं केलीं म्हणटा, म्हणजे स्थानिकूय पातळेर, राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय. ताजे बद्दल आमच्या दर्शकांक मातशें सांगचें, खंयच्या एग्जिबिशनांनी तूं पार्टिसिपेट हय. जालें? खरें सांगू, जेन्ना हांवें फर्स्ट एक्झिबीट केलें ते मुंबयच्यान म्हजो प्रवास सुरू जालो. पयलें एक्झिबिशन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर मुंबय हांगा जालें आनी थंयसर मेळिल्ल्या उत्स्फूर्त अशा रिस्पॉन्सा वयल्यान म्हाका म्हज्या बिझनेसाची वळख जाली. थंयूच म्हजें झेप उद्योगिनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर रजिस्ट्रेशन जालें आनी तांचें फर्स्ट एक्झिबिशन आसलें इंटरनॅशनल मॉरिशस हांगा. सो म्हाका थंयच्यान रोखडेंच विचारलें की तूं मॉरिशस येवपाक रेडी आसा काय. आनी लकीली हांव मांद्रे गांवचें आसले कारणान ट्युरिस्ट खूब आसताले आनी आमी तेन्ना पासपोर्ट करून दवरलेलो. सो हांव म्हटलें हय हांव रेडी आसा आनी म्हजें पयलें एक्झिबिशन जालें मॉरिशस हांगा आनी म्हाका थंय सन्मानीत केलें गेलें. आनी तेन्नाच्यान जेन्ना एक वेगळी करन्सी हातान येवपाक लागली तेन्ना म्हाका खुबूच अभिमान दिसलो की हांवूय कितें तरी करूं शकता. बरोबर. सो मॉरिशस जालेंच, ते उपरांत म्हाका सिंगापूर हांगा वचपाची संद मेळिल्ली. मॉरिशस हांगा मराठी मॉरिशस मंडळ हांच्यांनी म्हाका बेस्ट एक्झिबिटर म्हणून सन्मानीत केलें. सिंगापूर जाल्या उपरांत म्हाका दुबय हांगा गरिमा हें एक्झिबिशन आसलें, थंयूय वचपाची संदी मेळ्ळी. हो प्रवास करता आसतना जेन्ना डॉलरान आमचे देवाण घेवाण जावपाक लागलें, सो करन्सी वेगळ्या वेगळ्या देशाची मॉरिशियन करन्सी हाची बी ज्ञान मेळपाक लागलें. आपूण त्या लेवलाक कशें आसपाक जाय, आपले प्रॉडक्ट त्या लेवलाचे कशें पावपाक जाय. फूड म्हटलें की वेगळे वेगळे लायसन्सीस करचे पडटा. हे लायसन्सीस आसल्यारूच तूं थंय टिकाव दवरूं शकता किंवा खूब स्ट्रिक्ट्स आसता सगळें तें. सो हाचेरूय म्हाका स्टडी करपाक मेळ्ळी. हाचे बद्दल म्हाका बरेंच गायडन आनी म्हाका सपोर्ट्स वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान मेळ्ळो. सो जेन्ना हांव रिटर्न येयल्या उपरांत म्हाका जेन्ना रिपिटेड कस्टमर्स मेळपाक लागले थंयच्यान, तुमकां सांगपाक म्हाका बरें दिसता की जेन्ना तांचो कितेंय प्रोग्राम गोंयान आसत किंवा तांचे रिलेटीव गोंयान आसत जाल्यार ती म्हाका रिकमेंड करतात की वळख जाली, नेटवर्क बिल्ड जालें. बरोबर. तेन्नाच्यान मागीर हांवें फाटीं वळून पळयलें ना. आतां कुणबीचोय प्रवास त्याच लेवलाचेर पावल्लो आसा. कुणबीकूय म्हाका त्या प्लॅटफॉर्मार पळोवपाक जाय. ग्लोबली म्हजी कुणबी वचपाक जाय आनी वतली हाची म्हाका खात्री आसा. बरोबर. पूण तुज्या हाजे फाटल्यान खूब कश्ट आसा, स्टडी आसा, हार्डवर्क आसा. तेन्नाच त्या लेवलार तूं पावूंक शकता. तुका आयकॉनीक वुमन 2023ची तशेंच मोस्ट प्रॉमिसींग एमिनंट फिमेल ऑफ द इयर अशे एवॉर्ड तुवें प्राप्त केल्या. आमच्या दर्शकांक एक धांवती नदर मारुनी तुज्या बाकीच्याय रिकग्निशनांचेर. हय, जेन्ना तुमी एक सातत्यान एखादे प्रयत्न करीत रावतात आनी जेन्ना त्या प्रयत्नांक कोण तरी सन्मानीत करता तेन्ना तुमच्या कामाची पावती मेळटा. आनी तशेंच जालें. मॉरिशस हांगा जेन्ना म्हाका पयलो अवॉर्ड मेळ्ळो बेस्ट एक्झिबिटर म्हणून, म्हजो प्रवास जसो भायल्यांतल्यान स्टार्ट जालो म्हणपाक जाय. मुंबय हांगा वर्ल्ड ट्रेड सेंटरानूय म्हाका जेन्ना कोविडाच्या टायमार कोवीड वॉरियर म्हणूनय म्हाका तांच्यांनी सन्मानीत केलें. मागीर हांव गोंयान फेमस जालें. सो
गोंयान हांव JCIचे मेंबर असल्या कारणान म्हाका कमलपत्र अवॉर्डूय फावो जाला. तशेंच कॅट म्हणून एक संस्था आसा, तांच्यांनी म्हाका आयकॉनीक वुमन अवॉर्ड म्हणून मेळ्ळा. हांव गोंयचें पयलें ड्रोन पायलट आसा आनी म्हाका ड्रोन दिदी म्हणूनूय सन्मानीत केलें. जशी लखपती दिदी तशी ड्रोन दिदी. सो आतां हांव एक सगळ्यांची थोडक्यान म्हाका दिदी. स्नेहा सांग, ड्रोन दिदी म्हणजे कितें? ही सुद्दां एक मोदीजीची एक ही योजना आसा. हातूंत सेल्फ हेल्प ग्रुपान असप चड गरजेचें आसा आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्याच महिलेक ह्या ट्रेनिंगाक वचपाक मेळटा. तुमी जाणा आमी मातशी सगळींच घर आनी संवसार हातूनूच गुंतिल्ली आसता. आमकां भायर वचपाचें म्हटल्यार खूब टेंशन येता. पूण म्हजें तशें नासलें. म्हाका वेगळें कितें तरी करपाची खूब आवड. हांव ल्हान आसतना सायकल चलयतालें. सो पयलीं 4 व्हिलर शिकलें. चलो जाल्या उपरांत बायक शिकलें. ड्रोन कित्याक शिकचो ना. कंप्युटरूय हांव त्या वेळार शिकलें. सो म्हाका वेगळे वेगळे हें शिकपाक आवडटालें आनी सगळीं ना म्हणटा तेन्ना हांव हय म्हणटा. आनी तशेंच जालें. कोणूच हें ट्रेनींग घेवपाक रेडी ना जालें. लास्ट म्हाकाच हो चान्स आसलो आनी हांवें ती संदी घेतली आनी हांव गोंयचें फर्स्ट ड्रोन दिदी पायलट जालें. हें खंय तुवें ट्रेनींग घेतली? हें ट्रेनींग हांवें गुजरात हांगा घेतलें. तशेंच सातारा हांगाय घेतलें. सो 15-15 दिसाचें हें ट्रेनींग आसलें. सगळो घर संवसार सायडीक दवरून डेडिकेशन आनी तुजी जिद्द जालें केलें. तशें पळोवंक गेल्यार खूब जाणांक ही संदी येयली पूण ती संदी म्हाकाच मेळपाची आसली आनी हांवें ती घेतली आनी आयज हांव फर्स्ट ड्रोन दिदी जालें. जाली गोंयची फर्स्ट. हो ड्रोन म्हाका दिसता एग्रीकल्चराक उपयोग पडटा. हय. हो ड्रोन जो आसा पळय तो एग्रीकल्चर फिल्डान यूज जाता. जशे पेस्टिसायड्स मारपा खातीर किंवा थोड्या वेळान चड उत्पादन कशें घेवप. बरोबर. हय तातूंतल्यान शक्य जाता. आतां तुजे अंडर कितलीं अशीं बायलां तुज्या उद्योगान आसा? हय. आमच्या कुणबी हँडलुमान 25 बायलां सद्या सारकी काम करतात. तशेंच स्कील जाल्लेलीं खुबशीं आसात. पूण जेन्ना तांकां तसो इनकम जनरेट जातलो तेन्ना ही स्ट्रेंथ खूब वाडटली आनी ती वाडटलीच हाचो म्हाका विश्वास आसा. खूब बऱ्या तरेन ही ट्रेन जाल्लीं आसात आनी देवसू कोरगांव हांची जी सेंटरा वयली महिला आसात ती अप्रतीम अशी साडी करतात. आनी तांचें तुमी काम पळयशात तांचें क्लिनलीनेस नीटनेस ती साडी पळयल्यारूच तुमकां तें मोगान पडटली. इतली बेस्ट साडी ती करतात. हें सूत खंयचें? हय. हें सुताचोच आमकां मातसो प्रॉब्लेम जाता. सूत आमकां भायरच्यान हाडचें पडटा. जशें बेंगलोरच्यान हाडचें पडटा, वाराणसीच्यान हाडचें पडटा. तें येवपाक मातसो कळाव जाता आनी खंय तरी आमचें मातशें डिले जाता काम. सो हें जेन्ना आमकां बेगिनाच ही सर्वीस मेळटली. डायींग सेंटर जेन्ना गोंयान जातलें आमच्या सेंटरार जातलें. आमी ट्राय करतात. हो आमचो एक नेक्स्ट उद्देश होच आसा की आमचें डायींग हांगाच जावचें. सो आमकां जी शेड जाय काय हय जी शेड एग्जॅक्ट जाय ती आमच्याच कडल्यान तयार जातली. आनी हांकां प्रशिक्षण कोण दिता? हय. हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट आमकां दिता. सद्या नाबार्डान ही एक प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा. नाबार्डान आमकां हँड होल्डिंग सपोर्ट दिल्लेलो आसा आनी फॉर 3 years. ट्रेनरूय आमकां केरलाच्यान येतात. जी डॉबी बॉर्डर म्हणून एक फेमस आमची बॉर्डर आसा साडीची हाचें ट्रेनींग देवसू कोरगांव हांगा जाल्लेलें आसा आनी ती ही डॉबी बॉर्डर करतात. सो खूब बरें दिसता की आमच्या गांवच्यो महिला तांकां ती एक वेगळें जे आमचें जे शेणिल्ली कुणबी आसा ती परती जिवीत करतात आनी अशा ह्या कारागिरांक सन्मानीत हें जावपाकूच जाय. सन्मान मेळपाक जाय. तेन्नाच कुणबी आनीक सन्मानीत जातली. हांव म्हणटा जशें पैठणी साडी महाराष्ट्राची वस्त्र म्हणून मानतात तशेंच हांव तर म्हणटा आमची कुणबी साडी हें आमचें गोंयचें महावस्त्र आसा
आमच्या वेशभूषेतलो तो एक मानाचो तुरो आसा. आनी जावंकूच जाय आसाच. ती एक वळख. आनी हालीं आमी पळयत आसा की कुणबी साडी तशी हय, फुडेंच हय. आयल्या. आतां बरीच हय. तिका हे मार्केट आनी म्हाका आसा. दिसता आमचे सर्गेस्त ने- आंतरराष्ट्रीय डिझायनर वेंडल रॉड्रिक्स हय, हांणी हय, विल्स लायफस्टायलान तिका खरेंच खरेंच. रॅम्पा आनी पर्यंत व्हेली. बरोबर. आनी तेन्नाच तिका परतून जिवीत जाली परती ती. जिवीत जाली. बरोबर. आनी तातूंत आतां तुमी हो वारसो फुडें व्हरतात. हय. हें खूब कौतूक तुमचें. आमच्या दर्शकांक खास करून अस्तुऱ्यांक कितें संदेश दिवंक सोदता? हांव म्हज्या सगळ्या महिला वर्गाक इतलेंच सांगूंक सोदता की जशें आमचे माननीय नरेंद्र मोदीजी म्हणटात की आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण भारत, तशेंच प्रत्येक महिलेन आत्मनिर्भर जावचें, स्वताच्या पांयार स्वाभिमानान उबें रावचें, सन्मानान आपली तकली वयर करची आनी त्या खातीर फायनान्शियली सक्षम जावपाक जाय आनी जातलीच हाची म्हाका खात्री आसा. स्नेहा, तूं हांगा वेळान वेळ काडून आयलें आमच्या दर्शकां कडेन. बरें तुवें हें संवाद सादलो आनी बरी म्हायती दिली सगळी. त्या बद्दल तुजें मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. पणजी दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्या दर्शकांच्या वतीन परत एकदां तुका मन काळजांतल्यान देव बरें करूं. हांवूय आमच्या पणजी दूरदर्शनाक म्हाका ही म्हजो प्रवास लोकां समोर हाडपाची आनी म्हजी सक्सेस स्टोरीन सगळे सन्मान फुडें वचचे आनी तांकांय बीन हांव चड चड थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. मोग आसचो.